नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक धादोसकायेचो येवकार. समोर दिसण्याक येता पत्रादेवी हांगासरलें सुशोभीकरण सुरू आशिल्लें स्मारक. सध्या मे म्हयनो सोंपत आयला आनी गरमी वाडत चल्ल्या. अशा वेळार खंय तरी एक पावसाचो ढग दिसलो जाल्यार मनांत एक थंडायेच्या आशेचो उजवाड लखलखता. आज आमी आसा पत्रादेवी हांगासर आनी तुमकां दाखयता असंख्य काळ्या ढगांनी भरलेलें मळब आमकां चित्रीकरण करपाक मेळ्ळें. आमकां दिसण्याक येता काळी कुपां सुद्दां सुंदर आनी मनमोहक रूप धारण करपाक शकता. एक थंड वाऱ्याचें ल्हार व्हांवलें तसो जीव एकदम धादोस जालो. यात तर ह्या नजाऱ्याचो आनंद घेवया. तुम्ही पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.